Shriman Dr. Prabhakar Kore sir, 75th Amrit Mahotsav, along with KLE University and Jawaharlal Nehru Medical College, KLE Dr. Prabhakar Kore Hospital, and Sri Prabhakar Arlekar Trust, Pernem. We are jointly organizing mega health camp on this coming 26th, 26 to 2023 and Sunday 9 to 3. It is the specialist like general medicine, general surgery, ortho, ortho joints and gynecology, pediatrics and skin, and remaining such as super specialists like cardiologist, neurologist and oncosurgery, intervention neuroradiologist, gastro and liver transplant team, and other physiotherapy, Ayurveda, homeopathy. They all are coming and they will consult and they will suggest and further treatment and all they will do it. And Ayurveda and homeopathy also is there. And after the consultation of the patients, they will recommend for further surgery or whatever it means. They will on the DDSY scheme. They have to recruit and along sir will be the further. आमच्या लोकांची पयली सेवा करपाक जाल्यार लोकांचें हेल्थ बरें आसचें म्हणून हांवें एक कॅम्प दवरलेलो आसा आमच्या 26 तारखेर, आयतारा दीस. तो 9क स्टार्ट जातलो ती 3 पासून तो आमचो कॅम्प आसतलो आनी हे आमच्या म्हाज्या बापायच्या नांवान, प्रभाकर आर्लेकर ट्रस्ट हेज्या नांवान हांवें तो हें केल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता खऱ्यांनीच हेजो आमच्या पेडणेकारांनी, म्हाज्या भाव आनी भयणांनो, सगल्यांनी हेजो लाभ घेवचो. तशेंच हांव युथाकूय सांगता, आमचे यूथ वचना ते युथांनी येवचे. तांकां कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें, कित्याक हे डॉक्टर आमी ना म्हणल्यार कमीत कमी म्हाका दिसता 150 डॉक्टर येवपाचे आहात केएलएसून आनी सगळे फूल बॉडी चॅकअप अशें, म्हणजे सगल्यांक असो कॅम्प ना कितें तुजें फूल बॉडी चॅकअप जातलें. ताका लागून सगल्यांनी हेजो लाभ घेवचो म्हाका दिसता. आनी म्हाका म्हाज्या पेडणेकारांचें कॅर आहा म्हणून हांवें हो आयज कॅम्प दवरलेलो आसा 26 तारखेर. तुमी सगल्यांनी हेजो लाभ घेवचो. आनी तशेंच आमी सगळे अरेंजमेंट केल्ले आसा. तुमकां ऑलरेडी सगळें सांगलेलें आसा. अरेंजमेंट आमची सगळी जाल्ली आसा. आनी म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा, तुमी टायम काडचो. संडेचे तुमी खंय तरी भोंवंक वयतात ते त्या दिसा तुमी भोंवंक वयचे न्हू. तुमी हेल्थाच्या कॅराक लागून तुमी सगळे जाणांनी ह्या हेल्थ कॅम्पाक तुमी सगळे एटेंड आसचे आनी तुमी एटेंड रावतले अशी म्हाका दिसता. लोकांक गांवा गांवांच्यान येवपा खातीर बसीस, कदंबा बसीस अरेंज केल्या वयतले आनी परते तांकां ड्रॉप करपा खातीरूय सर्विसीस आसतल्यो. त्याच प्रमाणे कारण हेचें इतलेंच आसा की आमकां अंत्योदय तत्वाचेर शेवटच्या घटका पर्यंत पावपाची गरज आसा. ज्या लोकांक खऱ्या अर्थान, ज्या नागरिकांक आयज आरोग्याची गरज आसा, आरोग्य तपासणीची गरज आसा, मेडिकल फेसिलिटीची गरज आसा, ताका ती दिवपा खातीर हो एक प्रयत्न आसा. आनी ताका लागून त्या घटकाक येवपाक, थंयसर फूल ट्रिटमेंट घेवपाक आनी परत रिटर्न तो आपल्या जाग्यार घरा पावपाक अशे तरेची सगळी सोय तेची केली वयतली. तातूंत भितर मागीर जें कितें थंय लागतलें ताका, फूल डे जे ऑर्गनायझेशन आसतलें, रिफ्रेशमेंट आसतलो, लंच आसतलो, जर दनपारच्या टायमार कोणी पावलो जाल्यार हें सगळें थंय प्रोवायड केलें वतलें. आनी ताचोच ताका लागून आमी परत एक फावट सगळ्या लोकांक आवाहन करता की तांच्यांनी ह्या सगळ्या सोयींचो लाभ घेवचो. केएलई सारकें एक नामांकीत अशें हॉस्पिटल, ताका लागून लोक हांगासरले गोंयचे स्पेशली ट्रॅवल करून बेळगांव सारक्या शहरान वयतात, ते दोतोर आयज त्यांच्या दारा पर्यंत पावतात. पेडण्या मतदारसंघात आयज आमचे ते हजर आसतले. आमची जी डॉक्टर, आमची आंबिये कॉलेज जी आसा विर्नोडा, त्या कॉलेजी भितर हे सगळे फेसिलिटीज 26 तारखेचेर अवेलेबल आसतल्यो.